प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, या वर्साच्या 5व्या म्हयन्यान पयले दिसा या सकाळीचे घडये आमी तुझे उतर, देवाचें उतर आयकूंक सांगता मेळ्ळा मोगाच्यानो. हर एका दिसा ताची कृपा नवी जावन आसा, ताची महिमा आमकां नव्या रितीन तो दाखयता मोगाच्यानो. या म्हयन्यान ती देव आमकां विशेष रितीन आमकां आशिर्वादीत करूंक तयार जाला. वो 5वो म्हयनो एक 5वें नंबर जावन आसा. या पवित्र पुस्तका प्रमाणे या म्हयन्याक या नंबर हाका आमी देवाची कृपा म्हणून हाका एक अर्थ जाता मोगाच्यानो. द 5 नंबर इंडिकेट्स गॉड्स ग्रेस. वय मोगाच्यानो, त्या खातीर या 5व्या म्हयन्यांत देव आमकां नव्या कृपेन भरता म्हणून देव आमकां आशिर्वाद, देव आमकां आज बसयता मोगाच्यानो. त्या खातीर त्या नवी कृपा आमी सोडया. या म्हयन्यांत देवान दिल्ले भासवणेचे उतर जावन आसा कीर्तन 91 वाक्य 15 आनी 16. द साम 91 वर्स 15 and 16. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका साप दिता. अकंतंत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवरता आनी ताका सन्मान करता. लांब आव दिवन ताका दादोशी करता, म्हजें तारान पळोवंक फावो करता. वय मोगाच्यानो, देव आमी केदळा देवाक उलो मारता. देव आमकां सांगता, तो आमकां जाप दिता, अकंतंत आमचे लागीं रावता आनी आमकां तो सन्मान करता मोगाच्यानो. या देवाच्या उतरांत सबार बेसांवां तो आमकां दिता म्हणून आज बसयता मोगाच्यानो. 4 म्हयने आमी आमच्या जिणेंत कितें बेसांवां पळोवंक नात, या म्हयन्यांत तो आमकां पळोवंक योग्य रितीन रावंक आमकां आदार दिता मोगाच्यानो. ताची कृपा आमी इसरतना तो आमकां कृपा दिता मोगाच्यानो. त्या खातीर ती कृपा जोडूंक या म्हयन्यांत आमी आमकांच तयार करया. या उतरांत आमी पळयता, देवाचें उतर हांगासर सांगता, आमी ताका उलो मारतना तो आमकां खंडीत जाप दिता. देवाचें उतर सांगता मोगाच्यानो. त्या खातीर तो आमकां जाप दिता, आकांतांत आमचे लागीं रावता तो सांगता, आमकां आमच्या कश्टांतल्यान निवारता मोगाच्यानो. तितलेंच मात्र न्ही, आमकां तो सन्मान करता, आमकां तो गौरव मेळचे बरी करता म्हणून हांगासर देवाचें उतर सांगता. लांब आव दिता, आमकां आमच्या जिणेंत तो दादोशी करता, आमकां थारान पळोवंक फावो करता मोगाच्यानो. त्या खातीर आमी ताची कृपा चड आनी चड आमी मागया मोगाच्यानो. आमी मार्काच्या वांजेलांत आमी थंयसर 10व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार थंयसर एक कुर्डो मनीस आसा, बार्थोलोमेव म्हणलो एक कुर्डो मनीस आसा मोगाच्यानो. लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयत 18व्या अध्यायांत, मार्काच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत, या मातेवाच्या वांजेलांत आमी 20व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयतना देवाचें उतर सांगता. थंयसर बार्थोलोमेव म्हणलो एक कुर्डो थंयसर जेजूक उलो मारतना जेजू ताका आयकून ताका दिश्ट, दोळ्यांची दिश्ट दिता म्हणून आमी पळयता मोगाच्यानो. त्या खातीर केदळा आमी देवाक उलो मारता, केदळा आमी भोग मारता मोगाच्यान आमच्या आखंतान, आमच्या कश्ट वेळांत देव खंडी जावन आयकता. आमी ती पवित्र पुस्तकांत आमी त्या कुर्ड्या मनशा विशयंत आयकत आसतना, आमी त्या कुर्ड्या मनशा विशयंत आमी वाचत आसतना थंयसर आमी पळयता, थंयसर देवाचें उतर सांगता, जेजू जेरिकोतावन देंवन येत आसतना थंयसर व्हडलो लोकां जमो ताच्या फाटल्यान येतलो आनी थंयसर वो कुर्डो भीक मागून आसलो मोगाच्यानो. तो एक जागो जावन आसलो, एक बिझनेस करचो जागो जावन आसलो आनी थंयसर आपणाक बरे पयशे मेळटात, आपणान मागले मेळटा म्हणून हर एक दीस वो दोळे दिसानातलो कुर्डो थंयसर बसून मागतलो मोगाच्यानो. आनी केदळा थंयसर एक दीस जेजू पाशार जात आसतना लोकांच्या त्या जम्यामध्ये तो आवाज आयकत आसतना तो थंयसर असल्या लोकां लागीं विचारता, हांगा कितें घडोवन आसा. आनी त्या वेळार लोक ताका सांगता, नाजरेचो जेजू थंयसर येवन आसा म्हूण तो सांगता आसतना मोगाच्यानो वो कुर्डो जावन आसलो बार्थोलोमेव तो थंयसर देवाक उलो मारता, जेजूक उलो मारता,
तो उलो मारता असताना तो सांगता दाविदाच्या पुता म्हजी खाकुळत कर म्हणता सर आम्ही वाचता मोगाच्यान आम्ही पळयता वो मनीस कुर्डो जावन आसलो पूण हाका कळीत आसले जेजू दाविदाच्या संततींतून आयला दावीद असो पूत म्हण ताका उलो मारता मोगाच्यान आनी आमी हांगासर कितें पळयता जे तो कुर्डो थंयसर कुर्डो जावन भीक मागल्यार ताणें जेजू विशयांत ताका कळीत आसले हांगासर आमकां कळटा तो कुर्डो जाल्यार तो ओगत नातलो मोगाच्यान तो थंयसर कितें करता आपणाक एक दीस एक रक्षण करसो आपणाक एक दीस कुरपा दिवसो आपणाक एक दीस ह्या म्हज्या कुर्डेपणांतून भायर काडसो जेजू येता तो राखून आसलो जावंक पुरो देवा वयर पातयेने दोन रावल्लो म्हण आमी पळोवयेत मोगाच्यान कित्याक लोक थंयसर सांगता नाजरेचो जेजू येता म्हणटा आसतना तो तर दाविदाचो पुता म्हजी बिरमत पाव उलयता जाल्यार मोगाच्यान हो कुर्डो म्हणून खाली नातलो बदलाक धर्मशास्त्रा विशयांत तो जाणा आसलो जावंक पुरो हेरांतून तो शिकलो जावंक पुरो हर एक तो आयकतलो जावंक पुरो मोगाच्यान त्या खातीर ताका थंयसर दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हणलें तो थंयसर उलोवंक शकता मोगाच्यान हांगासर आमी पळयता वो कुर्डो जावन आसल्यार ताच्या जिणेंत ताच्या भवार्थांत ताचे थंय कुर्डेपण दिसना मोगाच्यान थंयसर लोकांचो जमो थोड्या 3 बायबलांत मार्क आणि मातेव आणि लुकाच्या थंयसर 3 कडे 3 तरांनी ह्या कुर्ड्या विशयान बरयला एका सुवार्थेंत थंयसर देवाचें उतर सांगता लोक ताका थोंदम पण भोव मारता कित्याक लोक जेजू फाटल्यान जेजू लागीं येवन ताका सोडिना जावंक पुरो त्या खातीर ताका भोव मारनाका थोंदम सांगल्यार मोगाच्यान तो कुर्डो परत एक पटी तो दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हण थंयसर भोव मारता मोगाच्यान आनी आमी हांगातून आमी कितें शिकता थंयसर ताणें तो लोकांचो जमो पळोवना लोकांची बोब ताणें पळोवना मोगाच्यान बदलाक आपणाक कितें गरज आसा आनी आपणाची गरज त्या जेजूतावन त्या रक्षकनातावन त्या देवातावन मेळटा तो सर भवर्त एकठांय करून तो भोव मारता मोगाच्यान लोकांच्या आवाजाक तो ताचे कान केप्पे करता लोकांक तो पळयना आपण कोण म्हण पळयना आपण कुर्डो म्हण पळयना मोगाच्यान बदलाक परतून तो जेजूक भोव मारता दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर आनी केदळा देवाचें उतर सांगता जेजून तसो ताळो आयकल्यास जेजू थंयच रावलो आनी कुर्ड्या लागीं सरता आपणाक कितें जाय म्हण वय मोगाच्यान तो कुर्डो कितेंय ताका इसर येतालो तो आपणाक म्हजी खरी दिश्ट पाटीन दी म्हण इसरता मोगाच्यान आमी त्याच सुवार्थेंत त्याच देवाच्या त्याच चॅप्टरान त्याच अध्यायांत आमी इल्ले पयले वाचता मोगाच्यान एक जेबेदावाची आवय थंय जाकोब आनी ताच्या भावाक खान घेवन ती येवन जेजू लागीं ती इसरता म्हाका तुवें एक उपकार करूंक जाय तूं मायमेन येत आसतना तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक म्हज्या पुतांक तुवें बसोवंक जाय मोगाच्यान हांगासर आमी पळयता ही आवय त्या भुरग्यांक एक जागो इसरता एक मान तांकां मेळ्ळा जेजू लागीं इसरता मोगाच्यान कित्याक तिका संवसाराच्या दृश्टेन तिच्या पुतांक एक स्थान मान जाय आसलो तर आमी कितें मागोन आसा मोगाच्यान ह्या घडी आमी आमकांच पळोवया ह्या कुर्ड्या बरी सारकी दिश्ट आमी मागतांगे आनी देवाचें उतर सांगता केदळा ह्या कुर्ड्याक दिश्ट मेळ्ळी उपरांत तो देवाक अर्गां दिवन जेजूक तो अर्गां दिवन जेजू फाटल्यान तो गेलो म्हण देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान आज आमी खंयसर आसा आमी खंयच्या कारणा खातीर जेजूचो आदार मागता आमकां ह्या समाजांत स्थान मान मेळचे खातीर गे ह्या संवसारांतली आशिर्वाद आमी भोगचे खातीर गे ह्या संवसारांत आमी पयशे जमा करून आस्त आमी करूंक गे खंयच्या खातीर आमी जेजूचो पाटलाव करता मोगाच्यान खंयच्या खातीर आमी जेजू फाटल्यान धांवता खंयच्या कारणा खातीर जेजू सांगता वेळ कस करता ह्या जेजूचो पाटलाव करूंक गे जेजू सांगता आखेर पर्यंत रावोंक गे देवाच्या राजाची सेवा करूंक गे मोगाच्यान देव आमी देवाक उलो मारतना देव आमकां खंडीत जावन तक्षण जाप दिता पूण आमच्या मागण्याचो उद्देश कितें जावन आसा आमी जेजूक उलो मारचो उद्देश कितें जावन आसा ते गरजेचें मोगाच्यान त्या खातीर आज आमच्या जिणेंत आमकां कितें गरज आसा आमी देवाक उलो मारया
देवाची कृपा आम्ही मागया मोगाच्यानो आम्ही देवाचो जेजूचो पाटलाव करूंक देवाची खुशी करूंक या संवसारांत ताका मानवांची जिणी जियोंक आम्ही तसो आदार मागया या वर्ष 4 महिने पाशर झाले जावंक पुरो सबार बेसावा आम्ही आनीकी पळोवन जावंक पुरो आम्ही मागले आनीकी मेळोंक ना जावंक पुरो मोगाच्यानो आम्ही कोणा बरी मागोन असो या दोगा भावांच्या आवय बरी मागतांगी या कुरड्या बर्तलेमा बरी आम्ही मागतांगी म्हणून आम्ही पळोवया मोगाच्यानो आमच्या जिणेंत आमकां कितें गरजेचें मागलें मेळ्ळेंच आम्ही कितें करता म्हणलें आम्ही पळोवया त्या खातीर या 5 महिन्यांत देव आमकां विशेष रितीच्या कृपेन बरोवंक तयार जाला मोगाच्यानो ती कृपा आम्ही मागोंक जेजूक आम्ही उलो मारया तसो पाटलाव करूंक खरेपणी पाटलाव करूंक आम्ही निर्धार करया मोगाच्यानो जेजू खंडीत जावन आमकां आशिर्वादीत करता त्या खातीर या 5 महिन्यांत आम्ही विशेष रितीन ताची कृपा जोडचे खातीर आम्ही पळयता इंग्लिशांत कृपेक ग्रेस म्हूण आपयतात आनी त्या ग्रेस तातूंत 5 अक्षरां आसात मोगाच्यानो त्या खातीर तितलेंच न्ही जेजसाच्या नांवान थंयसर 5 अक्षर आसात त्या खातीर 5 नंबर आमच्या जिणेंत एक विशेष रितीन काम करता मोगाच्यानो या त्या खातीर आमी कशें पात येता आमी कशें समजून कान घेता आमी कशें देवाच्या उतरां वयर देवाच्या संगती वयर आमी कशें आसक्त दाखयता मोगाच्यानो खंयच्या रितीन आमी कान घेता त्या रितीन देव आमकां आशिर्वादीत करता मोगाच्यानो त्या खातीर देवाच्या संगती विशयंत आमी चड आनी चड आसक्त दाखोवया ताच्या उतरां वयर आमी चड आनी चड ध्यान करया मोगाच्यानो आनी थोडेच दीस ह्या संवसारांत उरल्यात त्या खातीर आमी आसले दीस मोगाच्यानो ताच्या कृपेन आमी बरोवंक प्रयत्न करया ताची नवी कृपा आमी मागया जे कितें आमी आदल्या दिसांनी केला ते मागणे जावं दी देवाचे उतर वाचते जावं दी दान करचे जावं दी हेरांची सेवा करचे जावं दी हर एक आमी सोडोवया मोगाच्यानो देव आमकां खंडीत जावन आशिर्वादीत करता देव आमकां ताची महिमा पळोवंक फावो करता मोगाच्यानो त्या खातीर या 5 महिन्यांत देवान आमकां बसयल्ली ते बसवणेक आमी तयार जावया देवाची बसवणी आमच्या जिणेंत जारी करचे बरे केदळ आमी ताका उलो मारता खंडीत जावन तो आमकां आयकता मोगाच्यानो आमच्या कश्टांतले तो आमकां निवारता आमच्या आकंतान तो आमच्या सांगात रावता मोगाच्यानो तो आमकां सन्मान करता तो आमकां मान करता तो आमकां गौरव दिता मोगाच्यानो आमकां तो लांब आवक दिवन आमकां तो ताची सगळी महिमा आमच्या जिणेंत सगळी बेसांवां पळोवचे बरी तो करता त्या खातीर विशेष रितीच्या कृपा आमी ताचे कडेन मागया मोगाच्यानो आमची जिणी आनीकी भगिवंत आमी करया देवाचें उतर सांगता खोटेपण करतलो खोटेपणांत उरोवन दी पूण कोण बागी जिणी जियेता भगिवंत जिणी जियेता नितळ जिणी जियेता पवित्र जिणी जियेता ताचें पवित्रपण आनीकी सोडोवन दी म्हूण देवाचें उतर सांगता मोगाच्यानो त्या खातीर या वर्सांत प्रत्येक जावन या म्हयन्यांत कितें सगळीं बेसांवां आमी जोडूंक पळोवंक ना मोगाच्यानो ती बेसांवां देव या म्हयन्यांत संपूर्ण करता म्हणटा त्या खातीर ताच्या उतरा वयर जियेवया आमची जिणी ताका मानवोवचे बरी आमी करया मोगाच्यानो तो खंडीत जावन आमकां प्रत्येकल्यांक आशिर्वादीत करता देवाचें उतर आयकल्ले तुमकांय देव आशिर्वादीत करून दी या म्हयन्याच्या बसवणेन तो तुमकां आशिर्वादीत करून दी ती बसवणी तुमच्या जिणेंत तो ती संपूर्ण जावचे बरी सर ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हूण हांव मागतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया